फाटले 2 दीस जाले कुचेले म्हापशा एका शेतान गंभीर जखमी अवस्थेत एक म्हस थंयच पडून आसा। कोणूच तिची दखल घेनात। म्हशीच्या धन्याकूय हे विशीं कांयच पडून गेल्ले ना। देखून थळावे बरेच सिडकल्यात। हाका लागून थळाव्यांक थंयच्यान यो वच करपाकूय बरोच त्रास जाता। ह्या म्हशीचेर बेगोबेग उपचार सुरू करचे म्हणून थळाव्यांची मागणी आसा। ही म्हस आसा न्हू, तेजो ओनर कोण आसा पळय तो आयज मेरेन हांगासर पावल्लो ना। सपोज तेज्या ओनराक ही म्हस अशी म्हशी तेजेर पोसपाक जायना जाल्यार तेका सांगूनी की बाबा आपल्याक म्हस पोसूंक जायना। हांव तेजे कितल्यो म्हशी आसा 10 आसा 20 आसा 30 आसा 40 आसा जाल्यार हांव तेज्यो म्हशी म्हाज्या घरा व्हरोन हांव पोसता। अशें पूण तेणी आपले जनावरांचेर आपूण जेका हे करता म्हणजे आपूण तेजे वयरसून आपलो धंदो चलयता, आपलें पोट चलयता, तेणी हांगासर अशें म्हशीक आपले करचे न्हू। तेका सपोज इन केस जायना बसूंक जाल्यार तेणी आमकां सांगचें। नमस्कार, आम्ही असा कुचेले म्हापसा वॉर्ड नंबर 1 हांगासर आणि एक अशी सध्या दुःखद परिस्थितीन एक अशी दृश्य हांगासर दिसण्यात येता ती म्हटल्यार हांगासरल्या शेतान एक वाईट आणि जखमी अवस्थेर हांगासर एक म्हस आढळलेली आसा। जेन्ना हांगासर आमी पावले तेन्ना स्थानिक जे लोकल भुरगे आसा तेंच्या कडल्यान आमकां अशें कळण्यात येयलें की काल दनपारच्यान ही जी म्हस आसा ती हांगासर पडून आसा। त्यांची मागणी आसा की जी कोणाची ही म्हस आसा त्यांच्यानी हांगासर येऊन ह्या म्हशीची कुयदाद घेवची आणि तिका परत आपल्या गोठ्यान व्हरून तिका तिचे जे केअर आसा ती घेवची। गोमंतक टीव्ही खातीर रिपोर्टर स्नेहा असोटी।